जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. देवान आमचेर पातयेनी दवरल्या ताका निराशी करचे नाका. देवान आमचेर पातयेनी दवरल्या ताका निराशी करचे नाका. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो, युवजनांनो आनी तशेंच भुरग्यांनो, आयकल्लें एक घडीत अशें आयकलें. खंय एका जाग्यार त्या गांवांत एक सार्वजनीक बांय आसली. सगळ्यांक त्या बांयचें उदक. पूण एक दोन पणी कितें परमोसगी कितें चड उणें जालें. एक दोग जाण त्या बांयत उडलेले. मागीर उडल्या पासत तांणी ताका वयर लोंकडाचें नेट गेट घालन ताका बीग घालन शेजारच्या एका मनशा लागींच ताची सावी दिल्ली खंय. पूण मागीर तें घाल्या उपरांत थंयसर एक दीस कोण एकलो उडला खंय तातूंत. मागीर खबर जाली. पळयतना मागीर मनशाक कान पळयतना कोणा कडेन सावी दिल्ली तो सूट लागली. जबाबदारीन ताचे कडेन सावी दिल्ली. पूण ताणें हेरांक निराशी केलें म्हणयागी या तो निराशी जालो म्हणयागी गोत्तू ना. गजाल एक उडास दवरूंक मात्र एका मनशाक मोगाच्यानो एक सावी दिली म्हळ्यार ताचेर पातयेनी आसा म्हूण अर्थ. पातयेनी जर तर ना जाल्यार सैकलाची सावी दिवंक जायना. खंयच्या एका संस्थांत हुद्दो हस्तांतर करतना एक सावी दिवची एक क्रम रिवाज आसा. ह्या घर मोलाक काण गेलें या कोणाकी विकलें जाल्यार त्या वेळार घराच्यो सावयो दितात. एका फिरगजेक एक नवो विकार येता आसतना ताबेर्नाकलाची सावी दितात. तशेंच आस्ती बदकाचें आनी फिरगज कुटुंबाची नांवां आसचे बूक दितात. दितल्यान पातयेन दिल्या तर घेतल्यान जबाबदारेन ती पातयेनी सांबाळून दवरूंक आसा. एशिया नेट न्यूज युट्यूबांत तातूंत एक ल्हानशें गडीत तांणी अशें दिलां थंयसर जाल्लें गडीत. मलयाळी चीटेड UAE बिझनेसमॅन. एका मलयाळ्यान एका UAEच्या एका आरब्याक चिटींग केलें म्हूण सांगून तें लोकांनी तें पळयलां. हातूंत गुट कांय ना. हातूंत कितें जालें? 2015 इस्वेंत दुबय जैलांत जावीस मॅथ्यू म्हणलो एकलो मनीस आसलो. कशेंगी रोडोन करून कोणा मुखांत गुत्तूना ह्या एका आरब्याची वळख प्रकार ताच्या पांयांक पडोवन 8 मागल्या खातीर त्या आरब्यान ताका जैलांतलो भायर हाडलो. ताणें जामीन कितें रावून उपरांत तांची एकामेकायली सळवळ जाली. मागीर काले ल्हान मोठ ताका काम दिलें आसतलें. उपरांत ह्या मनशान दोगांय जाणांनी सांगाता मेळून एक प्रिंटींग प्रेस आरंभ केलें. ते सुरवेर जाल्यार बरें चल्लें खंय पयशे परत ताका वर दिले ताणें. पूण थोड्या तेंपा उपरांत 2017 2 वर्सां भितर नवी मिशिनां हाडूंक म्हूण सांगून सर उणें 5.5 मिलियन दिराम म्हळ्यार इंडियाचो 10 करोड रुपये जाता. इतल्याची हे पयशे खांगून हो मनीस नकली पासपोर्ट करून इंडियाक धांवून आयलो. उपरांत ताणें इंटरव्यू करता आसतना वार बी रडलो. हांवें पातयेनी ह्या मनशाचेर दवरली. पातयेनी दवरल्याक म्हाका मेळ्ळें इनाम हेंगी म्हूण सांगून आरबी गळगळ्यान स्टेजीर थंयसर रडलो. पातयेनी त्या मनशाचेर दवरली पूण ह्या मनशान ताका निराशी केलें, विश्वासघात केलो. पवित्र पुस्तकांत सावये विशीं थोडे इशारे दिल्यात. जो पवित्र आनी सात्वीक आसा ताचे लागीं दाविदाची सावी आसा. उगडापणाचें पुस्तक 3 अध्याय ओळ 7. जबाबदारी सारकी करिनातल्या शेपणाक कान एलियाकीमाच्या हातांत अधिकार दिता, ताका सावयो दिता. इजाया प्रवादीचें ग्रंथ 22 अध्याय ओळ 15 ते 25 म्हणसर वेळ मेळटा तुमी वाचलें जाल्यार कित्याक पासत ताचे कडची सावी काण गेली, कित्याक आनी एकल्याक दिली तें सगळें आमकां स्पश्ट दिसता. वो सगळो अधिकार आसलो आरंभ आनी अंत जेजू क्रिस्त. उगडापणाचें पुस्तक 1 अध्याय ओळ 18. आयच्या वांजेलांत ती जबाबदारी सावये मुखांत्र पेद्रूक दिता. मातेवाचो वांजेल 16 अध्याय ओळ 19. आपलें काम जबाबदारेन केल्लो पेद्रू
फुडें सुवार्ता परगट करून 3000 लोकांक तो पवित्र सभेंत भितर हाडटा. उपरांत जुदेव न्हय आसल्या लोकांकी जायत्यांक सुम्या थंय तो हाडटा. साव्याचो दुरुपयोग केल्ल्या शास्त्र्यांक जेजू खंडन करता. कठीण उतरां. तुमी ती सावी काण दवरल्या, तुमी भितर सरणांत, भितर सरतल्यांकी सोडिनात. लुकाचो 11 अध्याय वळ 50 आनी 2. शास्त्र्यांक, फारिसेवांक आनी तोवळच्या याजकांक, फुडाऱ्यांक ही सगळी सर्गींच्या राजाची जाणवाय मोइजे मुखांतल्यान ती देंवन आयिल्ली तांकां दिल्ली, पूण तांणी ती दिवना म्हूण सांगून जेजू तांकां खंडन करता. म्हाका आनी तुमकां पवित्र स्नानांत सर्गींच्या जाणवायेच्यो सावयो दिल्यात. हेरां लागीं ती आमी वांटून घेवंक आसा. आमच्याच भुरग्यांक पयल्यान पयलें आमच्या कुटुंबांत ती सर्गींची जाणवाय आमकां मेळिल्ली, आमी ती वांटून घेवंक आसा. सांगतच देवान आमकां चिंतूंक मोत दिल्या, एक कोशेट दिला. बरें कितें वायट कितें ह्या मरिपा समजोवंक देवान आमकां बळ दिला आनी गटाय दिल्या. तें आमी समजोवंक जाय. हर एक आमचें काम ह्या संवसारांत आमी जबाबदारेन करूंक जाय. एक सांगणी अशी म्हणटा, संवसारांत व्हडलो एक अन्याय म्हळ्यार ना फावो त्या व्यक्तींनी फावो त्या चेरार बसचें. The greatest injustice in this world is unfit fellow sitting on a fit chair. तो तातूंत कांय काम करिना. चेरार बसून चेरा उणकर घरा येता जावं पुरो, तो काम करिना. ही वो अन्याय मोगाच्यानो. सर्गींच्या जाणवाया विशयान उलयतानाय ह्या संवसारी आमकां दिल्लो अधिकार म्हणटानाय हें उतार आमी मतीन दवरूंक जाय. कित्याक म्हूण सांगल्यार तें तुळव्या भाशेन सांगणी बरी जाता. ती तुळव्यांत आसा ती कोंकणीन ती आसा. बातेनाच्या कुड्यार सुणें बसला म्हणटा. बातेनाच्या कुड्यार तर सुणें बसलें जाल्यार बातेना गाण येता. सुणें बातेन खायना म्हण जाती कितें खावंक जायना. ते मात न्हय, थोडीं सुणीं आसात ती बसतात बातेनाच्या वयर. एक्का गोरवांक जावं दी, बोकड्यांक जावं दी, खावंकी सोडना. हाचो अर्थ असो. मोगाच्यानो आमकां देवान कसली एक जबाबदारी दिल्या, कसली एक सावयो दिल्यात. आमचेर एक पातयेनी दवरल्या देवान जाल्यार निराशी करचे नाका. तोड्यो संप्यो संगती मोगाच्यानो. म्हाका जर तर म्हज्या गोडी बापान आमच्या मंगळूरच्या दियेसीक स्विकार केलो जाल्यार गोडी बापान म्हजेर एक पातयेनी दवरलो. उपरांतच्या उपरांत हर एका हंतार एक जबाबदारी दिता आसतना पातयेनी दवरून म्हाका जबाबदारी दिवची. हांवें म्हज्या गोडी बापाक निराशी जावंक सोडून वचूं. एक चली आवयचें बापायचें सगळें घरदार, तिची इश्टिण्यो, मित्रां कितें आसात, फ्रेंड्सां आसात, तांकां सगळ्यांक सोडून एका चल्याचे सैरीक जाली, काजार जाल्या उपरांत सगळें सोडून येता जाल्यार ती त्या चल्याचेर पातयेनी दवरून येता. हें तरेन थोडें घडयता. हें आमी मतीन दवरता आसतना देवान आमचेर विशेश तरान पातयेनी दवरल्या. आमच्या मोगाच्या मनशांनी आमचेर पातयेनी दवरल्या. आमी कोणाकच निराशी करूंक नजो. आमेन.